Like, subscribe, and get notified. Last year, the chili and vegetable crops sown in Haldanwadi Mayam suffered major damage due to pests in the last stage. However, resolute farmers planted the chili and vegetables again this year. ICAR, Old Goa, and the Agriculture Department, Bicholim have come to the rescue of farmers under the Atma scheme. The spraying through use of drones is done in quick time and reduces both the cost and labor. The drones will spray pesticide as well as manure for the plants. कार्यक्रम आम्ही डेमॉन्स्ट्रेशन आयोजित केले तर ICR आणि आमची आत्मा टीम जी बिचोले जोरान काम करता त्यांच्या दोघांच्या आणि सगळ्या शेतकऱ्यांच्या सहकार्यान हांगासर जे आतां अळसाणो आसा ताच्या खातीर एक डेमॉन्स्ट्रेशन आमी दवरलेलें. डेमॉन्स्ट्रेशन कितें इन शॉर्ट सांगप तर डॅप म्हणजे डाय अमोनियम फॉस्फेट हे जे खत आसा ते पयलीं पारंपारीक पद्दतीन आमी मुळान घालताले. एक नवीन टॅक्नॉलॉजी लोकां पर्यंत पावोवपाची की नॅनो टॅक्नॉलॉजीचे जे डॅप आसा ते जास्त प्रमाणात प्रभावी आसा. त्याचो फॉलियर स्प्रे पानाचेर मारपाचो स्प्रे तातूंत आनी बरी टॅक्नॉलॉजी म्हटल्यार ड्रोन यूज करून तो मॅक्झिमम फवारो करून दिवप जेणे माणूसबळ आमची खर्च सगळो कमी जाता आणि 20 मिनटांनी जवळ आमची हेक्टरभर एरिया ताणें कवर जाता. हाचें एक डेमॉन्स्ट्रेशन आमी आतां आमचें चालू आसा ICRचे सगळे एक्सपर्ट थंयसर आणि ह्या सगळ्या खातीर आमच्या सगळ्या शेतकऱ्यांनी सहाय्य केलें. आमच्या कडेन आमचे पंच मेंबर आसा, कृष्णा बाब आसा, आमचे प्रगतीशील शेतकरी आसा, आमचे आत्माचे ब्लॉक टेक्नॉलॉजी मॅनेजर आसा पूनम मॅडम. आमी सगळ्यांनी मेळून हो डेमॉन्स्ट्रेशन हांगासर आमी कंडक्ट करता. थोडीशी आमचो जो अळसाणो आहा तेका हांगासर DAP म्हणून जी फवारणी करपाचें आयज काम चालू आसा. आयज आमी हो पयलोच प्रयोग आमच्या ह्या भाजीपाल्याचे बागायतीक आमी करून पळोवपाक घेतलेलो आसा. हांव अपेक्षा धरता की हे केल्या उपरांत जर हेचो बरो रिजल्ट येयलो जाल्यार आमी आमच्या सादारण 100 एकर आमच्या ह्या भागांनी भाजीपाल्याची लागवड आता हांगासर ह्या हळडणवाडी भागांत जाल्ली आसा. आनी जर खरोच हे केल्या उपरांत DAPची फवारणी केल्या उपरांत जर तेजो इफेक्ट बरो येता जाल्यार आमच्या ह्या सगळ्या ह्या भागांतल्या शेतकऱ्यांक तेजो खूब फायदो जातलो. जेणे करून ह्या हितून ते आतां जे शेतकरी अधिकारी आहा तेंच्यांनी सांगले की कीड आहा ही ती बी तिजो वचपा खातीर उपयोग पडटलो. आनी जे आमी सारें म्हणटात जे आमी गुळी सारें घालता ते हे DAP फवारणी केल्या उपरांत ते जे आमी 50 किलोचे बॅग एक सारेचे वापरता ते अर्दो लिटर जर आमी हाफ लिटर जर ते DAP वापरले जाल्यार तितली कॅपिसिटी 50 किलो साऱ्याची कॅपिसिटी म्हणजे तितले खत आमच्या ह्या भाजीपाल्याक दिवंक शकता. आमी हांगासर ड्रोन स्प्रेईंग डेमॉन्स्ट्रेशन ऑर्गनायज केले. तर जो ते आमी फर्टिलायझर यूज केला नॅनो DAP सो नॅनो डाय अमोनियम फॉस्फेट. तर हेतूंतल्यान नायट्रोजन आनी फॉस्फरस हे जे सारे जो गुळी म्हणटा ते सॉलीड फॉर्मान घालता ते आमी लिक्वीड फॉर्मान हांगा फ्रंटान डेमॉन्स्ट्रेशन घेतलेलें आसा. तर हितून आमकां ICR हेंच्यांनी आमकां सपोर्ट केलेलो आसा. तेंच्यांनी ड्रोन सर्विसीस दिलेले आसा. तर हेचे रिजल्ट्स आमी आतां फुडें पळयतली कशें आसा. अँड इफ इट सक्सेस वील कंटिन्यू